नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकार. काल फोंड्याची पोटवेंचणूक रद्द जाली आनी गोंयभरांत एकूच बोवाळ सुरू जालो. आयज जावपी ह्या पोटवेंचणुकीच्या मतदानाक एक सकाळ फुडेंच एक फोटो व्हायरल जालो. फोंड्याच्या एका बुथाचेर एक मनीस वचून मतदानाक वचून त्या बुथाच्या सोपाणाचेर बसलेलो हो फोटो सगळ्या मिडियांनी आपल्या सोशल मिडियाचेर व्हायरल केलो आनी त्या फोटोंतल्यान कशा तरेन आयची पोटवेंचणूक रद्द जावन कशा पद्दतीन गैरसोय जाली, कशा पद्दतीन मतदारांची निराशा जाली हेंच त्या फोटोंतल्यान आमकां पळोवपाक मेळ्ळें. खरें म्हटल्यार ह्या निकालांतल्यान नेमकें कितें बोध आमी घेवपाक जाय म्हटल्यार इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया सारकी एक संविधानीक संस्था कशा तरेन बेजबाबदार पद्दतीन वागपाक शकता आनी त्या बेजबाबदारपणाचो कशा पद्दतीन फटको बसपाक शकता हें आमकां फोंड्याच्या पोटवेंचणुकीच्या कोर्टाच्या निकालांतल्यान पळोवपाक मेळ्ळें. भाजपाच्या नेत्यांनी ज्या तरेन प्रतिक्रिया दिल्यो तेतून जर आमी पळयत जाल्यार सगळ्यांकूच असो शॉक लागला की आमकां दिसतालें की आयज सगळे शॉकान पिकासांव करीत आयज घरा कडेच बसतले, कोणूच घरांतल्या भायर कोणूच वयचो ना आनी आमकां तांच्या खबरीक वचचें पडटलें अशी आयज परिस्थिती निर्माण जातली अशें दिसलेलें. पुणून आयज भाजपाचे लिडर आपल्या नित्य नेमा प्रमाण सगळ्या कामाक व्यवस्थीत पद्दतीन भायर सरले. पुणून पत्रकार जेन्ना तांकां ह्या कोर्टाच्या निकाला विशीं विचारताले तेन्ना अकस्मात त्यांच्या चेहऱ्याचेर एक आमी जशें नाटकान दुख्खी सीन येतकूच जशें आमचे चेहरे दुख्खी करतात तशा पद्दतीन दुख्खी चेहरे करून हो निकाल अनप्रेसिडेंटेड निकाल, शॉक दिवपी निकाल, आमी सगळे शॉकात जाले अशा पद्दतीच्यो प्रतिक्रिया ह्यो ह्या बीजेपीच्या लिडरा कडल्यान आमकां आयकपाक मेळटा. आतां तातूंत आनी एक म्हत्वाची गजाल ती म्हटल्यार बीजेपीचे एक बरे शिकलेले, कायद्याचो अनुभव आसलेले आनी एक बरे वक्ते आनी दक्षिण गोंयचे बरे खासदार म्हणूनय तांणी काम केल्ले भाजपाचे निश्ठावन अशा पद्दतीचे फुडारी हे एडवोकेट नरेंद्र सावयकार. आनी एडवोकेट नरेंद्र सावयकार हे आपल्या सोशल मिडियाचेर वेगवेगळ्या विशयाचेर सदांच भाश्य करत असतात. पुणून तांचो आयचो पोस्ट हो खूपच इंट्रस्टिंग आसलो. तो पोस्ट हांव मुद्दाम वाचून दाखयता इतल्याच खातीर की एडवोकेट नरेंद्र सावयकारा सारको लिडर जेन्ना अशा पद्दतीन हो पोस्ट करता आनी फेल्युअर ऑन पार्ट ऑफ गव्हर्मेंट ह्या गजाली कडेन आड नदर करता ती कशी ती आमी पळोवया. एन आन्सर इज लेफ्ट टू पॉन्डर. द लेवल ऑफ इलेक्शन प्रिपेर्डनेस वॉज टू द एक्सटेंट that voter ID cards were distributed, 171 postal ballots, PWDs, senior citizens exercised their franchise. The electorate in Fonda would have presumably been at their polling booth by this time. However, mere 17 hours before, the people of Fonda were justifiably or otherwise deprived of their franchise. An entire constituency went unprecedented, maybe for less than 1 year. Unrepresented, maybe for less than 1 year. Who was responsible? The ECI, the law or the judiciary? आता ह्या आपल्या पोस्टा भितर एडवोकेट नरेंद्र सावयकर ह्या सगळ्या पुराय फोंडा पोटवेंचणूक रद्द जावपाच्या ह्या प्रकरणाक कोण जबाबदार? इलेक्शन कमिशन, कायदो काय ज्युडिशियरी असो प्रश्न ते करतात. आता इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया ह्या पुराय गजालीक जबाबदार हे आनी वेगळ्या पद्दतीन सांगपाची गरजूच ना. कायदो जबाबदार आसपाक शकना. कायदो हो आपल्या जाग्यार आसता, ताचें पालन करप हे ह्या यंत्रणाचें सरकारी प्रशासनाचें काम आसता. दुसरी एडवोकेट आसुनूय बीन ज्युडिशियरी जबाबदार आसपाक शकता काय असोय प्रश्न हो एडवोकेट नरेंद्र सावयकर हातून विचारतात. आनी एक एडवोकेट ह्या नात्यांनी ज्युडिशियरीचेरूय अशा पद्दतीन दुबाव घेवपाचो जो तांचो प्रयत्न ह्या पोस्टासून जाला त्या विशीं आमकां मातशें थोडें
विचित्र अशें दिसपाक लागलें. नो डावट ज्युडिशियरीचो प्रत्येक निकाल हो प्रत्येकाक मान्य आसपाकूच जाय अशें कांय ना, पुणून निमणी आमच्या लोकशाही आनी आमच्या ह्या डेमोक्रेटीक पद्दतीन ज्युडिशियरीचो निकाल हो एक्सेप्ट करचो पडटा. तो एक्सेप्ट ना जाल्यार ताका फुडल्या ज्युडिशियरीक चॅलेंज दिवची पडटा. आतां हांगासर एक गजाल आक्षेपार्ह आनी एक गजाल ही विशेष करून ह्या गजालीचो एक आक्षेप असोच की हायकोर्टाक जर डिसिजनूच दिवपाचो आसलो जाल्यार हायकोर्टान हो डिसिजन नेमको वोटींग जावपाच्या आदले दिसा कित्याक दिलो आनी ऑर्डर रिजर्व दवरून तोच दीस कित्याक निवडलो. जर हायकोर्ट इतके क्लियर असलेलें आपल्या कायद्याच्या इंटरप्रिटेशनाच्या बाबतीत आनी ज्या पद्दतीन आर्ग्युमेंट केल्ले त्या सगळ्या पद्दतीन हायकोर्ट जर क्लियर असलें की तातूंत टोटल व्हायोलेशन ऑफ लॉ जाल्लो आसा जाल्यार हायकोर्टान जर तो पयलेच जर निकाल दिल्लो जाल्यार घडये ह्या विशयाचेर आनीक अदीक पद्दतीन सुप्रीम कोर्टान ताचेर भासाभास जावन सुप्रीम कोर्ट निमणो ताचेर आपलें इंटरप्रिटेशन करून कितें तो निकाल दितलो आसलो. म्हणटकूच हायकोर्टान ज्या तरेन वोटिंगाच्या आदले दिसा हो निकाल दिलो हाचो अर्थ हायकोर्टाक पुरायपणान हे पोटनिवडणूक रद्द जावपाकूच जाय अशें दिसतालें आनी खंयच ह्या निकालाक चॅलेंज जावपाची संदी मेळपाक जायना अशा इराद्यान हायकोर्टान हो निकाल दिला काय कितें असोय दुबाव कांय लोक आतां घेवपाक लागले. आनी ऑब्वियसली तशा पद्दतीन ह्यो सगळ्यो गजाली घडल्या कारणान अशा पद्दतीचो दुबाव येवप हें स्वाभावीक आसा. आतां एडवोकेट नरेंद्र बाब सावयकार हे इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया हाका जबाबदार आसा काय कितें असो तांणी प्रश्न केल्लो आसा. आतां नरेंद्र बाब सावयकार हांकां एक गजाल हांगासर सांगची पडटली ती म्हटल्यार SIRच्या बाबतीन जेन्ना जेन्ना आरोप जाले की SIRच्या बाबतीन इलेक्शन कमिशन हे सत्ताधारी पक्षाक फेवरेबल थारता अशा पद्दतीन वागपाक लागला, अशा पद्दतीन गजाली करतात, त्या वेळार इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियाचेर आरोप जाताले आनी उत्तरां भाजपाचे फुडारी दिताले. अशी विचित्र परिस्थिती आमकां राष्ट्रीय पातळीचेर पळोवपाक मेळ्ळी. ह्या फावट इलेक्शन कमिशन हांगासर टोटल फेल्युअर गेल्लें आसा आनी त्या इलेक्शन कमिशनाच्या बाबतीत कसल्याच पद्दतीचें स्पश्टीकरणूय आमकां पळोवपाक मेळोंक ना. म्हटल्यार गोंयान इलेक्शन कमिशनाचे ऑफिसर हे CEO चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर, चीफ इलेक्टोरल ऑफिसराचो एकूय स्टेटमेंट आमकां ह्या निवाड्याचेर ना जाल्यार ह्या प्रकरणाचेर आयकपाक आनी पळोवपाकूय मेळोंक ना. डॉक्टर संजय गोयल हे गोंयचे CEO आसा. इलेक्शन घेवपाची जबाबदारी ही जरी इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियाची जरी आसली तरी पूण राज्य सरकारानूय बेगींतल्या बेगीन फोंड्या जो सीट वेकंट जाला तो भरपा खातीर राज्य सरकारानूय प्रयत्न करप हें गरजेचें आसलें. एडवोकेट नरेंद्र बाब सावयकर हे एका बाबतीन पूर्णपणे बरोबर की एक मतदारसंघ हो विदाउट रिप्रेझेंटेटिव्ह उरप हो खरो म्हटल्यार त्या लोकांचेर अन्याय. तो अन्याय जर जावंक जायना जाल्यार बेगींतल्या बेगीन तो सीट भरपाक लावप हाच्या खातीर जर राज्य सरकारान प्रयत्न केल्ले जाल्यार हे बेठेच 5 म्हयने काडपाची गरजूच नासली. राज्य सरकारान जर एक चीट बरयल्ली चीफ इलेक्टोरल ऑफिसराक की बेगींतल्या बेगीन हो पोस्ट जो वेकंट पोस्ट आसा तो तुमी भरात म्हणून जाल्यार घडये ती प्रक्रिया जावं शकताली. पुणून राज्य सरकारूय बिंदास्त रावलें कारण राज्य सरकाराक दिसलें की इलेक्शन कमिशन केन्ना ठरयता तेन्ना मागीर पळोवया म्हणून अशें मातूय जायना. राज्य सरकारची जर इच्छा आसली जाल्यार तें जावं शकता आसलें. बरें, राज्य सरकारची इच्छा आसली अशें म्हणटात जाल्यार आनी एक पोस्ट सोशल मिडियाचेर आमकां पळोवपाक मेळ्ळो. तो म्हटल्यार ओके, सरकाराक दिसना की फोंड्याचो सीट भरपाचो, विरोधक कित्याक उगी रावले? विरोधकांनी बेगींतल्या बेगीन फोंड्याची पोटवेंचणूक जावची हाच्या खातीर कित्याक आवाज करूंक ना? 5 म्हयने इलेक्शन कमिशनान घेतले, मागीर इलेक्शन कमिशनान इलेक्शन जाहीर केल्या उपरांत विरोधक कामाक लागले. विरोधकाकूय इंट्रस्ट नासलो काय कितें फोंड्याची पोटवेंचणूक लडोवपाच्या बाबतींत? असोय प्रश्न हो त्या निमतान उपस्थित जाल्लो आहा. म्हणटकूच प्रश्न दुबाव हे सगळे उपस्थित जाल्यात, पूण एक गजाल मात हातूंतल्यान स्पश्ट जाली की हांगासर इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया सारकी एक येदी व्हडली संस्था ही आपल्याच कायद्याच्या बाबतीत कशी फेल्युअर जाली आणि त्या फेल्युअर जाल्ल्या संस्थेच्या ह्या अपयशा खातीर ताचो फटको हो कसो बसलो आणि तातूंतल्यान आतां फुडल्या इलेक्शना मेरेन फोंड्या
मतदारसंघाक आमदार आसचो ना ही परिस्थिती अशा पद्दतीन कित्याक येयली हो हातून मुखेलपणाचो प्रश्न आसा. आता दुसरी गजाल, काल निकाल लागल्या उपरांत सोशल मिडियाचेर वेगवेगळे पोस्ट फिरपाक लागले. मागीर तातूंत एक इंटरेस्टिंग पोस्ट आमकां वाचपाक मेळ्ळो. तो म्हटल्यार ह्या पिटिशनाचे जे याचिकादार आसात प्रीतम हरमलकर, हे फोंड्याच्या बीजेपीचो लिडर अपूर्व दळवी हाचो कट्टर समर्थक. म्हटल्यार अपूर्व दळवी होच उमेदवार आसपाक जाय, अपूर्व दळवी शिवाय दुसरो खंयचोच उमेदवार मान्य जावपाक शकना अशा पद्दतीचो कट्टर भाष्य करपी अशे पोस्ट हे प्रीतम हरमलकराचे आसले. आनी तातूंतलोच अशाच पद्दतीचो एक पोस्ट हो सोशल मिडियाचेर व्हायरल जालो. तातूंतल्यान एक गजाल स्पश्ट जाली की हो याचिकादार हो अपूर्व दळवीचो पक्को समर्थक. दुसरे जे याचिकादार आसा त्याच्याय बाबतीत बीजेपीच्या लोकांकडेन संबंधित अशा पद्दतीचे हे दोनूय याचिकादार. म्हणटकूच हे दोनूय याचिकादार जर बीजेपीचे इतले लागींचे आनी बीजेपीचे इतले समर्थक जर आसत जाल्यार मागीर त्या याचिकादारांनी अशा पद्दतीचे हे पिटिशन फायल करप हे कितपत योग्य? मागीर सरकारच्याच सांगण्या वयल्यान ही याचिका दाखल केल्ली नसत कशा वयल्यान? आनी एक मुद्दो जो काँग्रेस पक्षाचे फुडारी गिरीश चोडणकर हांणी उपस्थित केलो की याचिकादारांनी याचिका दाखल केली, पुणून जे एमिनंट एडवोकेट ह्या याचिके भितर जे आर्ग्युमेंट करपाक आसलेले ते एडवोकेट हे याचिकादार एफोर्ड करपाक शकतात काय कितें असोय प्रश्न तांणी उपस्थित केलो. आनी तांणी थेट आरोप केलो की हे पुरायपणान सेटिंग इलेक्शन कमिशन आनी राज्य सरकारचे जाणा जावन तांणी ही पोटवेंचणूक रद्द करपाचो डिसिजन घेतला. आता प्रश्न असो आसा की ही पोटवेंचणूक रद्द जाली. एक लेटस्ट सोशल मिडिया पोस्ट येयलो की हे बीजेपीचेच पुरायपणान कट कारस्थान आनी आतां बीजेपी इलेक्शन घेनासतना आनी रितेश नायक हो जिखून येनासतना रितेश नायकाक कॅबिनेटान मंत्रीपद मेळटलें आनी ते मंत्रीपद रितेश नायकाक दिवन आमी रवी नायक हाची लिगसी कशा पद्दतीन फुडें व्हरता हे बीजेपी दाखोवपाचो प्रयत्न करतलो असो एक पोस्ट हो सोशल मिडियाचेर फिरपाक लागलेलो आसा. दुसरे कडेन आयजूच उत्पल पर्रीकर हाची प्रेस कॉन्फरन्स जाली आनी त्या प्रेस कॉन्फरन्सीक स्वाभाविकपणान पत्रकारांनी ताका प्रश्न केलो. ताचेर उत्पल पर्रीकराचें म्हणणें आसा की रविबाब नायक हाका जर खऱ्या अर्थान श्रद्धांजली जर दितले जाल्यार ताचो पूत रितेश नायक हाका निवडून हाडचो अशें आवाहन भाजपाचे लिडर करताले. मागीर मनोहर पर्रीकराच्या बाबतीत अशाच पद्दतीन ताची लिगसी फुडें व्हरपाक लागून ताच्या पुताचो विचार कित्याक जावंक ना असो तांणी प्रश्न केलो, बोचरो प्रश्न केलो. आनी आपल्याच भाजपा पक्षाक तांणी ह्या अशा पद्दतीन हो प्रश्न करून बुचकळ्यान हाडपाचो प्रयत्न केलो. आतां खरेंच रितेश नायकाक ह्या सरकारान मंत्रिमंडळान मंत्री करून ही उणीव भरून काडपाचो प्रयत्न बीजेपी करतली काय कितें? काय बीजेपीन वेगळ्याच पद्दतीन प्लॅन करून फोंड्याची गरजूच ना, मुख्यमंत्र्यान सांगलां आपूण कितें तें फोंड्याची सगळी कामां जी कितें आसात ते आपूण पळयता, कांयच फोंडेकारांनी चिंता करपाची गरज ना अशें करून मुख्यमंत्री सांकळे आनी फोंड्याचे अशे डबल आमदार जावन काम करतले काय कितें असोय हातूंतल्यान प्रश्न पडटा. मागीर काँग्रेसीचे फुडारी आनी आमदार एडवोकेट कार्लोस फेरेरा हांची एक मेसेज ब्रेकिंग बातमी पळयली की सुप्रीम कोर्टान ते चॅलेंज करतले म्हणून. आतां सुप्रीम कोर्टान जर ते चॅलेंज करतले आनी त्या चॅलेंजींतल्यान समजा हायकोर्टाचो डिसिजन सुप्रीम कोर्टान रिजेक्ट केलो आनी इलेक्शनाक गो अहेड केलें जाल्यार मागीर कितें जातलें? जाल्यार परत इलेक्शन कमिशनाक फ्रेश नोटिफिकेशन काडचें पडटलें. त्या फ्रेश नोटिफिकेशना उपरांत परतून उमेदवारी अर्ज दाखल करचे पडटले, प्रचाराक टायम दिवचो पडटलो आनी मागीर तें इलेक्शन जातलें. म्हणटकूच ह्या पुराय पिरियडान 4 मेक जो निकाल आसा ती तारीख ही फुडें वचपाक शकता. आनी म्हणटकूच सद्याच्या परिस्थितीन तरी फोंड्याची पोटवेंचणूक जावप हें डिफिकल्ट अशाच पद्दतीचें सद्याचें सिच्युएशन आसा. आतां ह्या सगळ्या फोंड्याच्या पोटवेंचणुकीच्या प्रकरणांतल्यान खरें म्हटल्यार राज्य सरकाराक खरीच लज जाल्या आनी इलेक्शन कमिशनाचे तर धिंड सध्या सुरू आसा. ह्या परिस्थितीन सरकार हातून टार्गेट जावचे सोडून विरोधक ज्या पद्दतीन आतां वागपाक लागल्या
ते जर पळयत जाल्यार सरकार उरलें एकीकडे, विरोधकूच आपल्याच पांयार धंडो मारून घेतात काय कितें अशी परिस्थिती जाल्या. आता कालच्या ह्या पोटवेंचणुकीन काँग्रेसीचे उमेदवार डॉक्टर केतन भाटेकार असले आणि राजेश वेरेकार हांणी पुरायपणान ताका सपोर्ट केल्लो. आयज ही पोटवेंचणूक रद्द जाली जाल्यार आतांच राजेश वेरेकाराचो एक स्टेटमेंट आमकां वाचपाक मेळ्ळो की 2027च्या वेंचणुकी खातीर आपूण सज्ज आसा आनी आपूण त्या वेंचणुकी खातीर काँग्रेस पक्षाच्या उमेदवारीचो दावो करतलो म्हणून. म्हटल्यार ह्या एकाच स्टेटमेंटान पुराय काँग्रेसीचें जें कितें स्ट्रक्चर आसा आनी जें कितें तांची जी तांणी पोटनिवडणुकीच्या निमतान जो कितें प्रचार आनी जे कितें गजाली केल्यो त्यो सगळ्यो जमनीक मेळ्ळ्यो, ताचो गोबर जालो अशेंच म्हणचें पडटलें. हाचो अर्थ राजेश वेरेकारान फक्त ह्या 10 म्हयन्या खातीरूच आमदार केतन भाटेकाराक करपाक लागून ताका सपोर्ट केल्लो काय कितें असोय प्रश्न पडटा. म्हणटकूच हे काँग्रेस पक्षाचे लिडर हे कशे वागतात, कित्याक अशें वागतात आनी कित्याक अशा पद्दतीचे स्टेटमेंट करतात, हो खरो म्हटल्यार अजाप जावपाची सगळ्यो ह्यो गजाली. आनी अशें जेन्ना हे वागतात मागीर लोक हांचेर विश्वास कित्याक दवरतले आनी कसो दवरतले. लोक भाजपाच्या कार्यपद्दतीचेर नाराज आसात हाचो अर्थ फुकट तुमकां लोक समर्थन करतले नाजाल्यार भाजपाचेर बेजार जावन तुमकां मतां मारतले अशें ना. तुमकां स्वताची विश्वासार्हता तयार करची पडटली जाल्यारूच लोक तुमचेर विश्वास दवरतलो. तुमी कालूच आयची पोटवेंचणूक रद्द जाल्या थंय आसा, तुमच्या भितरले डिफरन्सीस तुमी जर स्वताहूनच अशा पद्दतीन जर एक्सपोज करपाक लागले जाल्यार मागीर तातूंतल्यान लोकांनी कितें बोध घेवचो असो प्रश्न हातूंतल्यान पडटा. आम आदमी पार्टीनूय इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया आनी BJP ह्या दोगांयकूय ह्या गजाली खातीर जबाबदार धरल्यात आनी तांणी तोच पोस्टर जो सोशल मिडियाचेर व्हायरल जातालो की अपूर्व दळवी हाचो एक समर्थक जो याचिकादार आसा त्याच याचिकादाराचें पिटिशन आनी तातूंतल्यान ही पोटवेंचणूक रद्द जाल्या म्हणटकूच हो सगळो प्री प्लॅन्ड स्ट्रॅटर्जी, प्री प्लॅन्ड कट कारस्थान अशा पद्दतीचो आरोप हो आम आदमी पार्टीनी केल्लो आसा. तूर्त ह्या सगळ्या घडणुकी उपरांत परतून एक फावट अजीब हे एक गोवा के लोक जे एक आमचेर स्टॅम्पूच बसला तशाच पद्दतीचो स्टॅम्प हो ह्या निकालांतल्यान परतून एक फावट गोंयच्या बाबतींत थारलेलो आसा. इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया हाचो अधिकृत स्टेटमेंट नाजाल्यार बाबा आपलें चुकलें किंवा आमच्या कडल्यान मिस्टेक जाली असो दिलगिरीचो सुद्दां कांयच स्टेटमेंट इलेक्शन कमिशना कडल्यान जारी जावप ना. हाच्या सारकी दुसरी दुर्दैवी गजाल ना. एक तर स्टेटमेंट जारी जावपाक जावो आसलो नाजाल्यार ह्या गजालीक जो कोण जबाबदार आसा कन्सर्न अधिकारी त्या कन्सर्न अधिकाऱ्याचेर कारवाय जावप ही खूब गरजेची आसली. म्हणटकूच येदी व्हडली आपली रिस्पॉन्सिबिलिटी पार पाडपाक जो ऑफिशियल किंवा जो आयोग फेलियर ठरलो आनी अशा पद्दतीची ही नालस्ती आयज गोंयाक सोंसची पडली, ताका लागून ताची अकाउंटेबिलिटी ही कोणी तरी घेवपाक जाय आसली. ती दुर्दैवान कोणूच घेतना आमकां पळोवपाक मेळना. तूर्त फोंड्याच्या पोटवेंचणुकींतल्यान सरकाराक दिलासो मेळ्ळाच, आतां इलेक्शनाचो तरी बोवाळ ना. पुणून आतां फोंड्याच्या पोटवेंचणुकीचो हो प्रकार पळयल्या उपरांत येणाऱ्या काळांत पालिकाच्यो निवडणुको खऱ्योच जातल्यो काय पालिकांचेर वर्सभर प्रशासकूच कारभार पालिकांचो पळयतले तोवूय महत्वाचो विशय आतां जावन उरला. कारण महाराष्ट्रान आमी पळयला कशा तरेन स्थानीक स्वराज्य संस्थांच्यो निवडणुको हो कितलोसो तेंप ह्यो महाराष्ट्रान जावंक ना. तीच परिस्थिती गोंयांत येवपाक शकता असोय दुबाव आतां कांय जाण उक्तावपाक लागल्यात. कारण मे म्हयन्यान पालिकांचो कार्यकाळ सोंपता. इलेक्शनाच्या पयलीं किमान 2 म्हयने तरी पालिकांचे रिजर्वेशन हे जाहीर जावपाक जाय अशा पद्दतीन सुप्रीम कोर्टाचे गायडलायन्स आसात. जर खरेंच मे म्हयन्या पयलीं पालिकांच्यो निवडणुका जर जातल्यो जाल्यार आतां मेरेन आरक्षण हें जाहीर जावपाक जाय आसलें, तें आजून मेरेन आरक्षण जाहीर जाल्लें ना. हाचो अर्थ सरकार पालिका निवडणुका घेवपाच्या मुडान ना आनी पालिका निवडणुको ह्यो राज्य निवडणूक आयोगा कडल्यान घेतात. राज्य निवडणूक आयोगाचेर ऑब्वियसली सरकारचो इन्फ्लुअन्स आसता. म्हणटकूच महाराष्ट्रा भशेन
गोंयांतूय बीन स्थानिक स्वराज्य संस्था ह्यो प्रशासकांच्या हातीन दिवन ताचो पुराय कारभार सरकार आपल्या हातांत घेवपाक सोदता काय कितें असो प्रश्न आतां हातूंतल्यान निर्माण जाल्लो आसा. येणाऱ्या काळांत आनी चड वेळ आमकां वाट पळोवपाची गरज पडची ना. ह्या म्हयन्यानूच स्पश्ट जातलें की पालिका निवडणुका जातल्यो काय जावच्यो ना. पळोवया नेमकें सरकार कितें करता तें. देव बरें करूं. गांवकारी हो एक इंडिपेंडंट जर्नलिझम प्लॅटफॉर्म पुरायपणान तुमच्या मदतीचेर आणि तुमच्या डोनेशनाचेर चलता. हो प्लॅटफॉर्म खरेंच बरें काम करता अशें जर तुमकां दिसता आसत जाल्यार मुजरत आमच्या यूट्यूब चॅनलाची मेंबरशीप तुमी करची. मिनिमम म्हयन्याक 100 रुपयाची मदत करून तुमी हो प्लॅटफॉर्म सुरू दवरपाक शकतात. फेसबुकाचेरूय बी स्टार डोनेट करून तुमी आमकां मदत करपाक शकतात. धन्यवाद.